तुम्ही उसरचे उतरा अर्थपूर्ण असून दे। दिस अगोस्ताचे 2, 2023 बवर्तचे उसरणे। हांव देवाचे प्रमाणीकपणान अनुभव करता म्हणून घोषण करता। हांव कंत करिना, हांव दुबाव करिना, हांव म्हजे पत्येने ताचेर दवरता। म्हाका कळीत आसा तो म्हाका सोलवंक सोडिना। देवान म्हज्या अंतस्कनांत गल्ल्या अरियक आस्वासनाक जल्म दिता। देवान म्हाका कितें जावंक रचला हांव तो जावन आसा, हे म्हजें घोशणा जावन आसा। देवीक भलायकेची घोशणा। हांव देवातावन जल्मला, हांव ताका संबंदीत जावन आसा आनी म्हजें मूळ ताचे तावन जावन आसा। शेळ्याच्या रक्ता आनी म्हज्या उतरांच्या साक्षे वरवीं हांव संवसाराचेर जैत व्हरता। हांव सैतानाचेर आनी काळोखाच्या राजा वयर जैत सोडटा, कित्याक म्हज्या थंय असो संवसारांत असल्याचे की महान जावन आसा। हांव पिडेक आनी सैतानाच्या कसल्याच योजनाक भियोंक ना करता। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरला, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरला, हांव ग्रेस्त जावन आसा, हांव सत्यवंत, हांव मकललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मुगासो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयता, कितें पळयता तें न्ही। हांव मोलादीक बीज जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत मातयेंत लायला, हांव देवाच्या आंगणांत वाडिल्ल्या तळटा माडा बरी अभिवृध्द जाला। हांव आयन वेळार बरें फळ दिता, हांव देवाते समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुपोल जाता। जेजूच्या नांवान अरियक संती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान अरियक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात। हांव आत्म जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा, म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता। देवाचें जिवीत म्हज्या जिण्याचो सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या अरियक संध्याक हांव जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदाक आनी सिरांक हांव जिवीत उलयता। म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बॉल उलयता। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायक क्रमांतले वारे भितर रेखींक केल्ली वेवस्था सांबाळ वरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयता। म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता। म्हज्या अरियक रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजे आडा संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सवाया बरी। म्हज्या केसाची ग्रंथी घट मुठ आसात। हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्जे, निज्जेचे आडा आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर जीवरस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताच्या अरियक कार्य सोक्ते कार्यरुपाक हाडतात। म्हजे जिरोवण्याचे वेवस्था हांवें सेवले सगळे कान जिरोवण घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी ताजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांचो वायट सवयो सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते कामचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आलसाय, कोबरो, निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा।
कित्याक कसो ख्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचले अर्येक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्यान कानान दुळेन आनी मुळजती निमती जावचे खंयचेय एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळे पृथ्वीचेर राजवड चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापन वीर्यकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचे संचर सकत भलायकेचे जावन आसा. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेचे जीवकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनासर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हजे कुडीचे अर्येक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेच अवेवस्था आनी अपंगताय ना करता. म्हज्या कुडीच्या अर्येक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीस सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनीच्या कुडीचे शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.